like, subscribe, and get notified. Two burglary incidents were reported from Villian and Bhati villages in Goa's Sanguem Taluka have sparked fear among villagers. In the first case, unknown persons broke into the residence of Manisha Naik at Villian around 11:30 am and stole gold jewellery worth about 2.5 lakh rupees along with 20,000 rupees in cash. In the second at Bhati, unknown persons reportedly stole 3,000 rupees from a migrant worker's house. Police have registered the cases and launched an investigation. जेन्ना न्यूज कळ्ळो की घर फोडपण हांव पळोवपा आयलो प्रत्यक्ष पळयत जाल्यार दार फोडलेलें आसा आलमार फोडलें आसा परिस्थिती तुमी पयली आसा थोडेशें भांगर जें आसा तें तेजे तोडे व्हेलें पेमेंट एक 2 म्हयन्याचो 20,000 आहलो एक भांगराचे जर अंदाज केलो एक 2-1 लाख सुमार जातलो हें व्हेलें आसा ते नंतर कंप्लेन जाली पुलीस इन्वेस्टिगेशन करप चालू आसा आनी अशें दिसता की पुलिसान तेजे बेगीन चवकशी जी आसा ती करची अशी आमची एक मागणी गांवची आनी प्रत्यक्ष पुलिसांनी चवकशी करची त्या परस आमी बी फॉलोअप करीत रावतले पुलीस यंत्रणे कडेन किंवा PI जे आसा तेंचे कडेन आनी जाता तितले बेगीन जो शोध जो आसा तो लावचो आनी चोरां धरचे आनी पुलिसां आनीक रिक्वेस्ट आसा की हेजे फुडें बी अशें पेट्रोलिंग वगैरे आसा तें करचें कित्याक रातचें आतां चोर जे आसा ते दिसान चोरपा लागले आसा आनी सगळ्या गांवांत जर एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा कारण सगळे लोक भिले आसा ह्या दृश्टीकोनाच्यान पुलिसान पेट्रोलिंग करचें आनी गांवांत जो भंय जो आसा तो मातसो कमी कंट्रोलान हाडचो अशी पुलिसां रिक्वेस्ट मागीर पुलिसांक फोन केलो पुलिसां टीम येयली मागीर तेंगे फॉरेन्सीक टीम येयली हे फिंगरप्रिंट चेक करपा आनी मागीर तेंगे डॉग स्क्वॉड येयल्ली. आतां ती आलमार फोडली ती कित्यान फोडल्या ती आमचीच पारां घेवन तेंच्यांनी तेजे मारून फोडला. आनी सद्या तितून आतां आसल्या तें तुमचें कितें कितें ना जाल्लें आसा आमची फिंगरींग ना जाल्ली आसा मास्कत ना जाल्ली आसा आनी कानाचे ना जाल्ले आसा आनी कॅश आसलेले ते ना जाल्ले आसा.